भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. विलापाच्या पुस्तकान अविस्मर 3 ओळी 22 लेमेंटेशन चॅप्टर 3 वर्स 22 and 23. आज ह्या सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा सर्वेस्परसो विस्वासी मोग केदींच सोंपना. सर्वेस्परसो विस्वासी मोग केदींच सोंपना. ताच्या काकुतीक केदींच अंत्य ना. ताच्या काकुतीक केदींच अंत्य ना. अंत्य ना. ताची काकूत अग्नी जावन आसा. हांगा परतून म्हणटा की वर्स 23 हर सकाळी ती नवी. हर सकाळी ती नवी. हर सकाळी ती नवी. खरेंच वर्ते तुझे विश्वासीपण. हर एक सकाळी त्या देवाची काकूत विंगड आणि विंगड आणि विंगड जावन आसा. हर एक सकाळी त्या देवाची काकूत एक वर्ती जावन आसा. कालच्यान की आज चड आयच्यान की फाल्यां चड. कित्याक देव काकुता. तुझ्या अस्कतकायच्या मध्ये तुझ्या कष्टामध्ये तुझ्या अनवारामध्ये तो उबे रावतलो. देव आमचो जावन आसा. त्या खातीर आमकां परतून म्हणटा की पळया वर्स 24 म्हजो आत्मा म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे दायज देखून ताचेर दवरता म्हजो विश्वास. म्हज्या फाटल्यान म्हणा म्हजो आत्मा म्हणटा म्हजो आत्मा म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे दायज. सर्वेस्पर म्हजे दायज. म्हजो आत्मा म्हणटा म्हजो आत्मा म्हणटा सर्वेस्पर म्हजे दायज. सर्वेस्पर म्हजे दायज. सर्वेस्पर म्हजे दायज. सर्वेस्पर म्हजे दायज. ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. कित्याक ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. देखून ताचेर हांव दवरता. देखून ताचेर हांव दवरता. देखून ताचेर हांव दवरता. देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. म्हजो देखून विश्वास. ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. देखून ताचेर हांव दवरता म्हजो विश्वास. सकाळीच्या वेळा आमची जिवीत आमी सुमेच्या हातांत समर्पण दिवया. आमचे काळीज आमचे मन ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या तोंडार परतून म्हणया
म्हजो आत्मा म्हणटा म्हजो आत्मो सर्वेस्पर म्हणटा म्हजें दायज सर्वेस्पर म्हजें दायज म्हजें दायज सर्वेस्पर म्हजें देखून दायज ताचेर दवरता देखून ताचेर दवरता देखून ताचेर हांव दवरता देखून ताचेर हांव म्हजो दवरता विश्वास म्हजो देखून विश्वास ताचेर हांव दवरता देखून म्हजो ताचेर हांव विश्वास. दवरता म्हजो देखून विश्वास ताचेर हांव दवरता देखून ताचेर हांव म्हजो दवरता विश्वास. म्हजो विश्वास देखून ताचेर हांव दवरता देखून ताचेर हांव म्हजो दवरता विश्वास. म्हजो विश्वास सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुका वर्ग दिता तुका वर्ग तुका दिता वाखणटा तुका वाखणटा सर्गीच्या बापा सर्गीच्या तुका बापा हांव स्तुती करता तुका हांव स्तुती तुका हांव करता होगळसिता तुका हांव होगळसिता तुका पवित्र आत्म्या हांव दिन वाजता तुका हांव दिन वाजता हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मगचनो बो अपुर्बायेचे उतार आज आमकां म्हणटा गे जण एकल्यांक बो अपुर्बायेचे उतार पळया मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 22 मॅथ्यू चॅप्टर 18 वर्स 22 मातये प्रमाणे शुभ वर्तान 18 वळी 22 आज 120 आणि 9 दिसाचे एक देवाच्या उतराची नियाळ जावन आसा म्हणजे मग एक एक भासोणी आमी वाचता आज वाचले आमी विलापाच्या पुस्तकान 3 वळी 22 23 आणि 26 बरें करा वाचा कित्याक म्हणल्यार हर एक दीस पात्य या देवाच्या उतराचेर पात्य या देवाचे उतर उस्सारल्यार मात्र पावना रिपीट केला मात्र पावना देवाचे उतर बरोवन दवरल्यार मात्र पावना ताचो नियाळ करया त्या उतरा प्रमाणे चलया कित्याक पात्योंक जाय देवाच्या उतराचेर पात्योंक जाय म्हज्या मगचनो जायत्यो टेस्टमोनी हांव आयकोन आसा भावार्था वयर कितली भाव भयणी आज घट जाता आसा देवाच्या उतरा वयर कितें सिंपल वर्ड्स आमची जिबीत बदलिता सिंपल वर्ड्स आमची काळजां मना परिवर्तन करता सावलाक एक ताळो आयकल्लो साऊल साऊल कित्याक म्हाका दग दिताय जेजूचो ताळो साऊल आयकल्ल्या तक्षण साऊल आसता तो पाऊल जालो तशेंच आज आमची जिबितांत देव आपल्या उतराद्वारे उलयता कित्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 107 वर्स 20 पळया साम चॅप्टर 107 वर्स 20 एगडी वाचया आमी आपले उतर धाडून ताणे तांकां बरी केली बरी केली आपले उतार जॉन चॅप्टर 1 वर्स 14 पळया जो प्रमाणे शुभ अर्थांत 21 वळी 14 म्हणटा आणि शब्द मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियलो कित्याक म्हणल्यार तो आमच्या मध्ये जियेते आसा कष्ट आकांताच्या वेळार तो ताच्या उतराद्वारे आमचेर उलोवन आसा त्या खातीर आमी पात्योंक जाय आज एक पात्यणी आमी अनेक दवरूंक जाय ती जावन आसा मातये प्रमाणे शुभ वर्तान 18 वळी 22 म्हणटा की जेजून ताका जाप दिली 7 पोटी नाही बगार 770 पोटी 770 दिस पेद्रू विचारता म्हज्या भावान सुख केल्यार कितल्या पोटी आमी बक्षीचे की 7 पोटी आज कोणी आमचे कुटुंबाचे झगडटा जाल्यार जाग्या खातीर आस्ती खातीर पयशा खातीर आनी कित्या खातीर झगडटा जाल्यार आज आमी कितल्या पोटी तांकां बक्षीचे आज जेजू म्हणटा पळया 7 पोटी न्ही बगर 770 अनकंडिशनली ताका तुवें बक्षीचे बॉक्सांनी आमची आशिर्वादां वाडयता म्हज्या मगचनो आज आमकां देवाची उतार म्हणटा गे पळया सिराकाच्या पुस्तकांत 30 आणि 9 वळी 22 पळया सिराक चॅप्टर 39 वर्स 22 ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी परतून म्हणटा पळया ताचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी परतून म्हणटा पळया ताचो आशिर्वाद देवाचो आशिर्वाद बरोवन वमता त्या न्हय बरी परतून म्हणटा हांगा उतार भूंय भिजयता त्या आवरा बरी देवाचो आशिर्वाद म्हज्या मगचनो त्या खातीर पळया जेनेसिस चॅप्टर 12 वर्स उत्पत्ती पुस्तकांत 12
ओळी 2 हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो तुजेर हांव आशीर्वाद तुजेर घालतलो हांव आशीर्वाद घालतलो तुजेर हांव आशीर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्तें करतलो तुजें नांव वर्तें करतलो आज एक ना बक्षाणे एक दुस्मान काय ही सगळी आशीर्वादा ब्लॉक करून दवरना की एक ना बक्षाणे हांव तुमकां आपुरबायेचे घडीच सांगता घडले घडीत हांवें जायते बडे रितीरेन ती टेस्टमनी दिवन आसा एका व्यक्तीने एका भावान सुमार तेंपा पयले हे आपुरबायेची एक टेस्टमनी म्हणली ही टेस्टमनी अशी आसली की ब्रदर आमकां एक सुवात आसली ती सुवात अशी आसली की आमी दोग जाण भाव आनी ही सुवात जेन्ना वांटे करचो टायम आयलो हांवें 75% दवरले 25 म्हज्या भावाक दिले म्हज्या भावान कांयच उलोवंक ना घेतलो आनी शांत रावलो आनी दीस पाशार जालो कित्याक म्हणल्यार 75% हांवें दवरले आस्त कित्याक म्हणल्यार हांवें म्हज्या आवय बापायक पळयलां आनी म्हज्या आवय बापायक जायते हेल्प केला हांव बायल्या गांवांत आसलो बरें काम करतालो जायते हांवें दिलां म्हज्या भावान इतलेंच म्हणलें बट हांव इल्लो दुबळो म्हाका इल्लें चड दी म्हजे कडेन कांयच ना देवान तुका जायते दिला आनी आवय बापायची बेसांवांय तुज्या जिवितांत जायती आसात कित्याक तुवें ताका आदार दिले हांव कश्टान आसा म्हाका इल्लें चड दी म्हाका इल्लेशें स्पेस दी तो म्हणून ना म्हणजे 75% तुका 25% हांवें दिले हांवें 75% हांवें दवरले ब्रदर बट त्या दिसता तो शांत जालो तो म्हजे कडेन उलयनातलो इवन हांवूय उलयनातलो म्हाका गरज पडूनातली दीस पाशार जालो जायती खंत बेजारे म्हज्या जिवितांत दसताली कितें म्हण म्हाका कळीत नातली म्हजो एकलो पूत आसलो ताकाय काम मेळनातलें खंय गेल्यार समाधान म्हणलें नातलें कित्याक म्हण कळीत ना म्हाका असो एकलोच भाव बट हांव तेडे उलयनातलो सिर्फ ह्या आस्ती खातीर एक आस्ती खातीर दीस पाशार जाता आसतना म्हजो पुती कश्टालो तेदोच परसलो कितेंय केल्यार तें काम मेळनातलें एक दीस कोणेंय सांगलें की हांव देदोस परसाव नासल्या वेळार हांव जिवितान पयले फावटी सोरो घेवन बसल्या वेळार म्हाका कोणेंय एकल्यान मागण्याची लिंक दिली त्या दीस हांव देवाचें उतर आयकत आसतना हेच उतार म्हाका मेळ्ळें की सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2007 पळय सिराक चॅप्टर 28 आविस्वर वळी 2007 म्हणशे इकडे वाचतात पळयत आमकां तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां भोगतातली पातकां बक्षितली कोणेय तुका अन्याय केल्यार कोणेय तुका लुटल्यार कोणेय तुका वायट केल्यार कोणें तुका फसयल्यार कोणें तुका नागयल्यार कोणें तुजें नांव पाड केल्यार कोणें तुका मुखार वचूंक दिनासतना आडपाय दिल्यार तुवें एकच करूंक जाय तांकां बगसूंक जाय आनी तांच्या लागीं उलयचें आनी कोणाची वस्तू तुज्या लागीं दवरनाका देव कोणाची दिवंक आसा तांची दिवन सोड दिवंक जायना जाल्यार सडन टायम तांच्या लागीं घे सांगिनाका की आज हांव दिना कितें करते पळय तशें म्हणनाका कित्याक आज तुय देवाचो भुरगो ती देवाची भुरगी आज देव जण एकल्यांचेर एकच रितीन आशिर्वाद देवयता जसे पावस पात्यांचेर पडटा भाग्यवंताचेर पडटा प्रत्येक वोत भाग्यवंताचेर पडटा वोत पात्याचेर पडटा तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू देव विस्वासी जावन आसल्या कारणा खातीर हर एकल्याची एकच रितीन ताची दया जावन आसा आनी हे उतार देवाचे आयकत आसतना आनी तूं मागणें करता तेन्ना तुजी पातकां बगसातली तेन्ना ताका अशें भोगलें की म्हज्या भावाक हांवें कितेंय मोस केला आवय बापायन म्हाका जल्म दिला बरें शिकाप दिला जाल्यार म्हजो कर्तव्य आसलें म्हज्या आवय बापाय पळोवचें तेणे की आस्तींत हांवें पळोवचें न्हय आसलें ताच्या मोतीन तशें भोगलें आनी मात्र न्हय की ताणें त्या दीस कितें की तर मागणें इल्लें करूंक सुरू केलो ताचें मन परिवर्तन जावंक सुरू जालें तेणें ह्याच कडेन वचून कुमसार जालो
कुमसार जावं कोण ते असं काले म्हणलें की फादर म्हाका 2 मिनटां उलोवंक आसा आनी सगळें कितें जालें फादर अशें म्हज्या जिवितान घडलां 75% हांवें घेतला 25% म्हज्या भावाक दिला हांवें अन्याय केला ह्या जाक म्हणा लागलो की पळय एक काम कर तुज्या आवय बापायन तुका वाडयला पोसला जाल्यार आज तुका ह्या स्थितीर पावयला जाल्यार तांचे मागणें जावन आसा की तुवें केल्लें वर्तें काम ती बेसांवां देवान तुका देंवयला त्या खातीर तुज्या भावाक अन्याय केली ती सूख जे कितें केलां ताचेर वस बोगसणें माग आनी ताची वस ताका दिवन सोड त्याच 2-3 दिसांनी बरेकान मागणें केलो आपल्या भावाच्या घरा गेलो आनी म्हणा लागलो हांवें तुका अन्याय केला हांवें तुका दुखयला जे कितें आमच्या जिवितांत जालां आज आमी राजी जावया तो म्हणा लागलो की हांव सदांच दिसा 3 फावटी मागणें आयकता आनी मागणें करता तुज्या खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर कित्याक देव तुमकां आशिर्वादांनी बरो दी तेन्ना हो भाव म्हणलो हांवें फाटल्या 2-3 दिसांतून मागणें आयकून आसा राजी जाली ती 25 सन्स आस्त तुवें ताणें परतून आपल्या भावाक दिले हो भाव टेस्टिमोनी दिवन म्हणा लागलो की ब्रदर 3 वर्सां जावन म्हज्या भुरग्याक काम नातलें 3 वर्सां जावन एक बक्षण्याद्वारे एक राजी संदानाद्वारे म्हज्या पुताक देवान बऱ्यांतलें बरें काम सुमार 18 दिसां भितर फावो केलें म्हज्या मोगाचे न्हू आज ते विस्वासी आमी कोणाच्या रागार आसा कोणा अन्याय केला कोणा दुखयला आज आमी राजी जावया आनी देवाचे संबंध देवाची कृपा सदां काळ आमी अनुभव करया कित्याक देव सारक इतलेच जाय आमी विंगड जायचे दुस्मानकाय दवरचे आनी देवाची बेसांव उगडोवन घेवची देव सदांच आशेता पुता आज आशिर्वादा बेसांवां तुवें अनुभव करूंक जाय एकडे आमचे दोळे धांपया आमकां सोम्याच्या हातान समर्पित करया आमची काळीज आमचें मौन त्या जेजूक आमी समर्पण दिवया ह्या गायन ताका अर्घा दिवन हांगाची 2 टेस्टिमोनी आमी आयकुया कडे
प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव प्रेमा. हांव बसरोतान उलयतां. म्हज्या जिवितान देवान ह्या मागण्या वरवीं आजापा केली. त्या देखून म्हजी साक्ष दिवंक हांव खुशी व्हरतां. ही हांवें दिवची 5व्या फावटी साक्ष. 4 वर्सां हांव एलर्जेनी गॅस्ट्रीक म्हळ्यार पिडेंत हांव कश्टाली. 10 डॉक्टराचे वखद हांवें केले. ब्रदर प्रकाशाच्या 3 पडच्या मागण्यार हांव भाग घेताली. 2 वर्सां हांव हेरा पसून मागोवंक युट्यूबार हांव जॉयन जाली. केदळ हांवें हेरा पसून मागोवंक सुरू केले की म्हज्या जिवितान देवान बरेपण करूं सुरू केले. म्हजी पिडा खंयच्या डॉक्टरा मेळनातल्या कारणा पासून ब्रदर प्रकाशाच्या ग्रुपाक हांवें पेटिशन घाले. तक्षण तांणी म्हाका देवाचे उतर दिले. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतालो. तुका कळिनातले वर्ते गोट हांव तुका सांगतालो. हे देवाचे उतर रिपीट करते आसतना सांजे भितर एक बरो क्रिस्तांव डॉक्टर देवान म्हाका मुखार घालो. त्या डॉक्टराले हांव टेस्टाक गेली. टेस्ट करून पळयतना नाका भितर हाड बेडवाला. हाडा वयर मांस बसला. ऑपरेशन करीचे पडटाले म्हळ्यार डॉक्टरान. ह्या ऑपरेशना 50,000 रुपये खर्च आसा म्हण तिडसिले. ब्रदर प्रकाशा लागीं म्हजे कश्ट हांवें वांटून घेतले. ब्रदरान फोनारत म्हज्या खातीर मागणे केले आनी म्हाका धैर्य दिले. 7 म्हयने त्या डॉक्टराचे वखद हांवें केले. खंयचेय हेल्थ कार्ड म्हाका मेळोना. खंयचेय पयशे म्हजेले वट्टू जावना. दनपाराच्या 3 वरांच्या आराधना वेळार सदांनी दिमेर पडोवन म्हजें ऑपरेशन आनी म्हज्या ऑपरेशनाचे खर्च सोम्याच्या हातान हांवें समर्पण दिले. सोम्यान म्हजे मागणे आयकले. म्हजे दोळ्याची दुखां पुसून काडली. परत्यान त्याच डॉक्टराले हांव टेस्टाक गेली. डॉक्टर म्हजी बिरमत पावोवन खंयचेय खर्च नासतना हांव तुजें ऑपरेशन करता. ऑपरेशनाक हांव रेडी जाली. म्हजें ऑपरेशन बऱ्या रितीन जालां. म्हज्या जिवितान ह्या मागण्यार येदे व्हडले आजाप आनी येदे व्हडलें ऑपरेशन करून दाखयल्या म्हज्या धन्या देवाक हांव आनी म्हजें कुटुंब लाख लाख अर्घां पेटयता. म्हजें ऑपरेशन केल्ल्या डॉक्टराचो सदांनीच हांव मागण्यार उडास दवरता. आमकां सदांनी देवाचे उतर आयकूंक दिवच्या, वाचूंक दिवच्या. ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाचेर, येझाकाचेर, कुटुंबाचेर दराळ देवाचे विस्नार आशिर्वाद हांव मागता. थँक्यू जिजू. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवा कर्जान दिता. ताणें हर एका रितीन म्हाका आदार दिला आनी हांव साक्ष दिता. पूण गळाय केल्ल्याक देवा लागचे वखसणें मागता. म्हज्या न्हवऱ्याक बऱ्या कामा खातीर मागल्लें जावन आसा. ताका बरें काम फोव केलां. म्हज्या कलिगाच्या मावाक हुशार नासलें, अनकॉन्शियस आसलो. ताची रिपोर्ट बरो नॉर्मल आहलें पूण तरी ताका मोत येवन नासली. एक सगळो दीस ताचे खातीर मागल्लें जावन आसा. तो बरो जाला. म्हज्या मावाच्या पांया खातीर पांय समाजोवच्या खातीर मागल्लें जावन आसा. ताका बरेंपण मेळ्ळां. म्हज्या मम्मीक कोंकली खातीर मागल्लें जावन आसा. ताका बरेंपण मेळ्ळां. म्हज्या 2 म्हयन्याच्या भुरग्याक आनी म्हज्या सासूमांयक कोंकली कफा शेड आनी आल्ली. मस्त बीन दिसलें आमकां. तितलें वर्स जाल्लें सिच्युएशन आनी टेन्शन लागलें ल्हान बळशाक कालें करचें म्हणून. पूण तरी देवान आमकां राखलें जावन आसा आनी इतलें बरो आजाप देवान आमच्या जिवितान केलां. हांव आभारी जावन आसा आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. जण एकली म्हज्या मोगाच्यान 5 भासोण्या आमी उसारया आनी प्रत्येक तरां त्या सोम्या ते आमची जिवीत आमी समर्पण दिवया. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र न जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. Deuteronomy chapter 31 verse 6. धैर्य घेया आनी थीर रावा. तांकां भिये नाकात आनी थरथर नाकात, कित्याक सर्वेस्पर तुजो देव तुजे सोवे वेता. तो तुका सोडून घालचो ना, तो तुका सांडचो ना. Isaiah chapter 62 verse 3. सर्वेस्पराच्या हातान तूं एक महिमेचो मुकुट जातले. तुज्या देवाच्या हातान एक रयाळ किरीट. बारूक chapter 4 verse 30. जेरुसलेमात धैर्य घे. जाणे तुका तुझे नाव दिले, तोच तुका बुजयतलो. Ezekiel chapter 37 verse 26. हांव तांचेकडे एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक तकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशीर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. एक घडी आमचे तोळे धांपया, आमच्या हातूक ते दवरया. म्हज्या मोगाच्या आज माग्या. आज कोणाच्या तुका दुस्मान काय आसा, कोणाचे तुका राग आसा,
कोणाचे तुका द्वेष आसा आज सोम्याच्या हातान त्या व्यक्तीक समर्पण दी. आज माग्या मोगाळा बापा हांगासता जण एकल्या पावणा तुझ्या मुखार उबारता. बापा तुजी काकूत अगणीत जावन आसा, तुजी कृपा वर्ती जावन आसा, तुजी बेसांवां बरोन वमता त्या न्हय बरी जावन आसा. बापा आज मागता बापा आमचे भितर दारुणकाय अस्कतकाय उण्यापण पयस कर. तुजी अगणीत काकूत आमची देवय म्हणून तुझ्या लेगी परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्या न्हू एक 3 मिनटां आज चड जाला तर दया करून बक्षिया आनी एडजस्टमेंट करून वसा. तशेंच आज प्रेस्तार सकाळी 12 वरां थावन 6 वरां पर्यंत पवित्र सक्रामेंत आराधना खातीर भायर दवरतले आनी कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच म्हज्या मगाच्या न्हू सांजे 6:30 थावन 7 मिसाचें बलिदान 7 to 9:15 प्रत्येक तरा कुटुंबाच्या सगळ्या अडकळी पयसोवचे ते विशेष आराधना कुटुंबाच्या मागण्यांत जण एकली जॉईन जाया. कुटुंबा खातीर विशेष मागणे जावन आसा येया. तशेंच कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसतलें. फाल्यां शुक्रार प्रत्येक तरान फाल्यां शुक्रार 18 तारीख आवर लेडी ऑफ नाझरेथ चर्च बाईंदर वेस्ट त्या सुवातेर 7:30 to 9:30 अर्घा वांकणी शिकोण आनी विशेष आराधन सुखान आसतना जण एकली ह्या आराधनांत भाग घेया. ऑगस्टाच्या 19 तारखेर शनिवारा ऑगस्टाची 19 तारीख शनिवारा ज्ञान आश्रम अंधेरी ईस्ट ज्ञान आश्रम तुमकां कळीत आसा जायतो जागो आसा. त्या सुवातेर फूल डे आमची सगळ्यांची रितीर आसतली. फूल डे रितीर आसतली. सकाळी 9 वरां थावन सांजे 4 वरां पर्यंत अर्घा वांकणी शिकोण मिसाचें बलिदान आनी विशेष रितीच्या आराधन पिडेस्तां खातीर कश्टतल्यां खातीर विशेष मागणे. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू सकाळी च्या आसतली दनपारां जेवण आसतलें परतून सांजे च्या आसतलें. त्या खातीर कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आसतलें इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसतलें. दयाकन एकामेकाक सांगा आनी व्हडा संख्येन येया. सुमेची अगणीत काकूत आमी जण एकली अनुभव करया. परतच्या टेस्टिमनी आयकुया. मोगाचें न्हू आयचो दीस तुमचो जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी. हसत्या तोंडान जियेया, खुशाल बरीत रावा, संतोष बरी जिवीत जियेया आनी सगळ्यां कडेन माया मोगात जियेया. आमेन. म्हजें नांव फ्रँकी डायस आनी हांव सानपाडा नवी मुंबयसान उलयतां. म्हाका म्हज्या मांयची टेस्टिमनी दिवंक आसा. म्हजी मांय गेल्या 6 म्हयन्यां सावन हुशार नातली. तिचें हिमोग्लोबीन कंटिन्यूस लो जातालें आनी हर एक म्हयन्यान तिका 5 ते 6 बॉटल ब्लड दिवंक पडटालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलो आनी ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव तें वर्ड ऑफ गॉड सदां रिपीट करून आसलो. आतां गेल्या 1 म्हयन्यान सावन ती आतां बरी आसा. तेचें हिमोग्लोबिन नॉर्मल आसा आनी बाकी सगळे रिपोर्ट्स क्लियर आयल्यात. आय वॉन्ट टू थँक लॉर्ड जीसस एंड मदर मेरी फॉर हीलिंग माय मदर, फॉर showering us with abundant blessings. And a special thanks to Brother Prakash and his entire team for praying for my mother. I would also like to thank my friends, family, near and dear ones for their prayers. Thank you, Jesus. Thank you, Mother Mary. हांव गोवा सावन उलयतां. फाटीं आयताराक म्हज्या मामीचें एक गोल्ड इयरिंग्स आणलेलें. आमी भिवून ब्रदर प्रकाशाक एक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिली. आमी तें सदांच मागण्यांक वाचलें. अजाप म्हणल्यार आमकां फक्त 3 दिसान तें आमच्या घरानूच मेवलें. आमी देवाक दिनवास आनी अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव म्हज्या दाडाचे साक्ष दिवंक आशिता. म्हज्या दाडाक 2019 एक्सिडेंट जाल्लें. तें आमी कोर्टांत केस केल्लें. ताचे पयशे मेळोवंक नासले. ताच्या उपरांत ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन जालें. आमकां वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें. आमी ते सकाळीं सांजेर रिपीट करनासले. आतां दाडाचे इन्शुरन्साचे पयशे मेळ्ळे. इतले व्हड आजप केल्ले धन्य देवा काल सतावन अर्गां पठयता आनी आमचे पासून मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी डिवायन युनिवर्सिटी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. अर्गां तुका जेसू, होकलाप तुका जेसू, महिमा तुका सुम्या, स्तुती तुका सुम्या जेसू. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां जेसू, स्तुती जेसू, आराधन जेसू. म्हज्या आनी म्हज्या कुटुंबांत देवान केल्ल्या सर उपकारांक हांव साथ दितां. पयलें म्हज्या बोटांत एक गांठ आशिल्ली.
देवान ती गूण केल्ल्याक आमच्या 2 इस्कॉलांत भुरग्यांचो संख्या उणें आसलो. आतां भुरग्यांचो संख्या चडल्याक म्हज्या भावाचें काजार बऱ्या रितीन जाल्ल्याक म्हज्या बायेचें हात दूख गूण जाल्ल्याक आमच्या जिणेंत देवान केल्ल्या साबार हेर उपकारांक आनी देवाच्या उतरांत आमचो भावार्थ घट केल्ल्या देवाक आनी डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांत हांव थँक्यू म्हणटा.